Welcome to Ingwani House. A 10-member delegation of Velsa Village Committee met Antonvas to press for flyover or underpass at the railway gate in Velsa and to address access issues to village houses. Committee Chairman Prisco Sequeira stated that the committee is non-political and has submitted detailed plans and solutions in interest of villagers. MLA was assured his support and said he would convey a meeting with railway authorities to examine the feasibility of demands and explore possible solutions to reduce inconvenience to residents. आज आमी MLA बरयलेले की आमगे कमिटी करा आनी तें करा आमी हा म्हणटा कमिटी आनी बरे भशेन जालें आमगेलें आनी मात मुखार आमगे सोल्युशन जाता मू आनी आमकां फ्लायओवर जावं कितें मेळटा मू आनी आमकां वचपाक त्रास जावपा न्हय. The issue is not on the double pay. The issue is actually the access to the village, Dando and surroundings. आमकां रेल्वे क्रॉसिंग आहा तेजेर आमकां एवरी 15 मिनिट्सान एक गेट पडटा. सो आयज जेन्ना इश्यू जाता हालीं 2 ट्रॅक जाले जाल्यार देन इट विल बिकम मल्टिपल्स म्हणजे एवरी 7 to 8 मिनिट्सान एक टायम गेट. सो हालीं कितें कसली एमर्जन्सी जाली जाल्यार ती पर्पज सर्व जावपा ना. ताका लागून आमी एक एक्सेस मागपा लागून हें केलां. सो आयज आमी 2-3 ऑप्शन्स दिले. सो वी आर नॉट द टेक्निकल टीम. सो आयज आमी ऑनरेबल MLA आमकां सांगलां की आपण ते रेल्वेजाक डिस्कस करता. The MLA has extended support to you. Yeah, obviously. He has to because he is the first citizen of the Portali. Right. फर्स्ट टायम आमचो हांवें आनी आमचो दुमीन बाब तेणी हाच्या लोकांक एकठांय केल्ले बिकॉज ऑफ द त्रास जाताय म्हण लोकांक आमकां सगळे ते सायडीक कितें एमर्जन्सी जाल्यार देर इज नो अदर ऑप्शन. सो तेणी सांगलेलें सगळे लोकां मदें एक डिस्कशन जालें की येस दीस इज द व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू आनी आमी 10 जाणांची कमिटी घेयली. आतां कमिटी घेयली म्हणटरी सगळे न्यूट्रल मनशाकूय आमी हें दिलें ऑपॉर्च्युनिटी दिली बाबा यू चूज द कमिटी बिकॉज कितें आसता कोण MLA मनीस आसता कोण ऑपोजिशना मनीस आसता ते भाशेन न्हू. सो वॉट वी थॉट लायक न्यूट्रल Non-political. वी डोंट वॉन्ट पॉलिटिक्स. सो दॅट न्यूट्रल पर्सन हॅव कॉल्ड अप आमगे पंचा वेलसांव दांडेवाल पंचा कॉल केले तेणे सगळे पंचा कॉल केले तेणे. सो दांडेवाल पंचान सांगलें बाबा आपूण तितून पडना. सो देन ही सेड ओके बिकॉज आफ्टर ऑल इट्स हर डिसिजन. मागीर तेणें दुसरी पंचा आमचो जिमा फोन मारलो मागीर तिसरी पंचा फोन दे ऑल एग्रीड विथ द सरपंच and they thought like this is what we are doing is for the people not for the politics. So आमी फर्स्ट मिटींग घेयली आनी फर्स्ट मिटींगेक आमगेलें डिस्कशन जालें की हां आमकां ओवरब्रीज अंडरपास वयसान जाय. देन वी थॉट ऑफ द प्लॅन शूड कम फ्रॉम द रेल्वे. ओके बिकॉज वी आर नॉट टेक्निकल हेड. सो आमकां रेल्वेन जरी तो दिले ओके सायडीन दिवपाक देन वी वील डिस्कस. सो एंड द सेकंड पॉयंट वॉज आतां आमचे रेल्वे सायडीक गोर आहाय ताका एक्सेस ओके ताका आनी ऑप्शन ना. सो फ्रॉम दॅट वी हॅड अ अपॉयंटमेंट विथ MLA and MLA we have explained to him because from 2030 as per the central notification आमी त्यो गेट्यो बंद जातल्यो आनी गेट बंद जाले म्हणटरीकू थिंगा एक जे सेंट्रल प्रोजेक्टान ऑलरेडी डिझायन केलो आसता की हुंयच्यान ओवरब्रीज आनी अंडरपास ते डिझायन करता बिकॉज ते गेट बंद जाले म्हणटरी ऑब्वियसली दे हॅव टू. सो ते आमी सगळ्यांनी MLA सांगला ते कडेन तो प्लॅन मार्क आनी दे हॅव टू गिव अस दॅट यू कॅनॉट से नो बिकॉज एज पर द नोटिफिकेशन 2030 आख्यो गेटी बंद जातल्यो आनी तुमकां ऑप्शन आसतले सगळे सायडी सगळे कडेन. So that plan we have asked, and the second 2-3 points we have given, which we have given. So in return, MLA have told us that all the 10 committee people have to give in writing to the panchayat. Panchayat have to take a resolution and give it to the MLA and the railway. So it will be followed up soon. The orange, Bhavani, Birmingham, Elliston. सदां ते एग्जीट बायपास ना फ्लायओवर एग्जीट सदां बोवाड करीत आसले आनी लास्ट ZP इलेक्शनाक जेन्ना आमी हावस टू हावस कॅम्पेनींग करता तेन्ना आमचे कडेन हो मुद्दो येयलो आनी आमी तेन्ना MLA कडेन डिस्कस केलें बाबा हे बाबा सदां बोवाड मारता हेंचे अंडर लिडरशीप आमी कितें एक डिसिजन घेवन कितें बूक थाराव घेया कित्याक आमी चड अशें डिले जाल्यार आमची लोकांक भाव भयणीक किंवा कितें साफो जालें कितें एक्सिडेंट जालें जाल्यार तेन्ना वी वील बी द रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. तेन्ना कितें हो
कसलो सोयीक जाच पयलें कितें इनिशिएटीव घेत ती बरी ताका लागून हे 10 जाणां कमिटी काण आज आमची सेकंड मिटींग फर्स्ट मिटींग जाली MLA कडेन आनी आज आमी सगळे मांडिले भावान सांगितलें तेश कोन आनी होप फॉर द बेस्ट आज कितें बरें जावपाक आज आमची आशा आहा आनी की इतलीं वर्सां जालीं बॉब केले रस्त्याचेर येयले कांय जायना जी गेट आसा आमची वेलसांव हाचेर डिस्कशन करपाक आमचे जे रेजिडेंट वेलसांव जावं सरपंच बाकीचे पंच तशेंच तांची 10 मेंबर कमिटी ती आयज हांगासर म्हाका येवन मेळ्ळे आनी तेचे वयर आमकां एक सोल्युशन जे आमच्या लोकांक जे दांडेर वचपाक जाय त्या लोकांक आमकां आमचे प्रॉब्लम जाता कित्याक गेट पडले जाल्यार हांगाचो प्रॉब्लम तांचे एक मागणी आसा बाबा आमकां फ्लायओवर हांगासर दिवचो म्हणून ते लोकांक थंयसर जावं एम्बुलन्स बाकीचे नुस्तें बाबा मारपी तांकां रोडा लागून ते गेट पडटा ताका लागून तांच्यांनी पळयलें आपणाक वो फ्लायओवर दिवचो अशें तांची मागणी आसा पूण मागणी आमी आतां ते डिस्कशन फक्त डिस्कशन जालां कांय आमचे रिटर्न आमकां कांय येवंक ना फकत आमी डिस्कशन करून आमी तेजें सोल्युशन कशें करया अशें तें आमी डिस्कशन आतां जाल्लें आसा आतां प्रॉब्लम म्हाका आतां म्हाका हेजे आमचे रेल्वे हांगा कडेन उलोवचें पडटलें कित्याक बाबा फिजिबिलिटी कित्याक खूंय आसा बाबा हापसा उरना हेंवूय आतां म्हाका खबर ना कित्याक लास्ट टायम 2 वर्सां पयलीं हेच लोकांक हांवें जे इफेक्टेड पिपलांक हांवें आपयल्लीं आनी हांगासर म्हणजे ऑफिसान मिटींग घेतली ते टायमार अशें जाल्लें की ते म्हणटाले डबल ट्रॅकिंग नाका अशें म्हणून तांचे प्रपोजल आहलो म्हणटच ताका लागून ते तशेंच उरलां पूण आतां आमचे लोक सगळे एकठांय जावन येयल्या वा एक पयलीं कितें जालें तें जालें आतां एटलिस्ट तो फ्लायओवर जाता जाल्यार तेंगे प्रॉब्लम सॉल्व जाता आतां तेजें सोल्युशन काडपाक हांवूय आतां म्हाका खबर ना जाता जायना फेसिलिटी आहा उरना ह्योय म्हाका खबर ना पूण आतां म्हाका रेल्वे कडेन बसलें म्हणटकच म्हाका कळटलें आतां रेल्वे आपूण आतां पीएक सांगलो म्हाका रेल्वे जाता तितले बेगीन तांकां आपय आमी ते कडेन डिस्कस करया बाबा हें डिस्कस करून ताका फेसिलिटी आहा उरना ना जाल्यार आमी कितें सोल्युशन काडपाचें हेजेरूय आमी डिस्कस करपाक